मेजर म्हणतात ते आता पाचशा कंप्लीट झाला, पाचशा ऑलरेडी काम चालू आहे. फक्त MLD प्लांट ते 75% कंप्लीट झाला आणि फुडले पारशा टू चोपड्या मेरेन ती पायपलायन घालपाची उरल्या ती ह्या 2 महिन्यांनी ती कंप्लीट जाता. टेस्टिंग जातले म्हणजे एप्रील मेरेन 30 MLD प्लांट आमचो स्टार्ट जातलो. 30 MLD प्लांट आमी बरें दिसता की जेन्ना हे डेव्हलपमेंट करता तेन्ना लायट, उदीक आनी रस्ते हे इम्पॉर्टंट आसतात. आनी उदीक हे आमी पळयतात की आमदार जाल्या उपरांत म्हाका हांवें 1.5-2 वर्सां हांवें सफर केला कित्याक कंटिन्युअसली फोन येताले की 8-8 दीस सुद्दां उदीक नासलेलें. आयज खंय तरी 15 MLD दुसरो स्टार्ट करून खंय तरी पयऱ्यान तरी उदीक येता. पूण जेन्ना ह्यो 30 MLD प्लांट जातलो आमी एंटायर कॉन्स्टिट्युन्सींत 12 वरां तरी उदीक मेळटलें हे एश्युअर करतात. पूण आमी 2 विलेजीस प्रायोरिटीचेर घेतल्यात. म्हणजे आमी नॉर्थ गोवान फर्स्ट कॉन्स्टिट्युन्सी आसतली मांद्रे आनी मोरजी. आमी 24 वरां उदीक दिवपाचें आमी प्लॅन आवट केला. आनी 24 वरां उदीक दिल्या मुळे आमी डेव्हलपमेंटा विशीं कितले फुडें आहा आख्ख्या गोंयांत तेचे वयल्यान कळटलें. सो एप्रील ते मे म्हयन्यांत 30 MLD प्लांट जातलो आनी ते पायपलायन जाल्या उपरांत तो वर्क ऑर्डर जाले, तेंची कामांय चालू जाल्या. हॉट मिक्सिंगा फक्त पायपलायन जाल्या उपरांत हॉट मिक्सिंग जातलें. सो मेजर एंटायर कॉन्स्टिट्युन्सीचे सगळे मेन रोड्स आहा तितके सगळे बाय एप्रील काबार जावंक जाय. फक्त मेजर मेन रोड आहा तो हॉट मिक्स कित्याक पायपलायन घालप बाय डिसेंबर 50% जातलो आनी तेच्या फुडें तो इमिजिएटली 2-3 म्हयन्यांनी तोय कंप्लीट जातलो. थँक्यू. आयज हाडपीचो बर्थडे आनी आयज कॉन्ट्रॅक्टरूय तोच आहा. सो तेची मातशी केक कट करून सेलिब्रेट केली. जुनशेर मांद्रे हांगासर आसात आनी आमच्या मदीं आयज पूर्ण पंचायत बॉडी आहा, आमचे सरपंच आहात, वॉर्ड मेंबर आहात, तशेंच चेतना ZP आमची तारा, मागीर तशेंच प्रशांत नायक, आमचो रोजा आनी सरपंच आमचो रॉबर्ट फर्नांडीस, तसोच फिल्पा आहा आमचो सरपंच, तसोच धारगांवचो ZP नानू हरमलकर आनी सगळे आमचे हांगासर स्थानीक. सगळ्यात पयलीं खूब बरें दिसता की आख्ख्या मांद्रे मतदारसंघात डेव्हलपमेंट म्हणटात ते चालू आहा आनी बरे जोरान चालू आहा. आनी हे शक्य जाला फक्त स्थानीक आमचे जे वेल विशर सपोर्टर आहात आनी तशेंच स्थानीक पंचायत जी मांद्रे पंचायत जी आहा जी डेव्हलपमेंटा विशयी सदांच म्हाज्या वांगडा रावलेली आहात. मागीर ते ग्रावंडा विशयी जावं, फीश मार्केटा विशयी जावं किंवा बाकीचे इतर प्रोजेक्ट जे येवपाक आहात म्हणजे 1-2 म्हयन्यांनी तेंचे फावंडेशन स्टोन जावपाचे आहात. आयज हॉट मिक्सिंग हे जुनशेच्यान आमी कोरगांव बॉर्डर मेरेन हे हॉट मिक्सिंग आनी रोड वायडनींग करपाचे आहात आनी टोटल कॉस्ट हेजो 3,12,00,000 आसा. आनी म्हाका दिसता लॉंग पेंडींग इश्यू आतां प्रशांतान सांगला अशें खूब जाण वाट पळयताले केन्ना हे रोडाचेर डांबार पडटले काय म्हणून. कित्याक प्रत्येक पावसान त्रास जातालो. प्रत्येक म्हणजे 3 वॉर्ड लागतात हेका सर आनी ह्या 3 वॉर्डाचेर वॉर्ड मेंबराक 4 वॉर्ड लागतात. 4 वॉर्ड मेंबराक ह्यो त्रास फेस करचो पडटलो स्थानिकां कडल्यान. पूण म्हाका दिसता आतां ह्यो हॉट मिक्सिंग आनी रोड वायडनींग जाल्या उपरांत ह्यो प्रॉब्लम कंप्लिटली सॉल्व जातलो. तेका लागून सगळ्यांत पयलीं हांव धन्यवाद म्हणटा आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर, कित्याक तेंचेर मॅक्झिमम कामां आमची मांद्रे मतदारसंघात प्रायोरिटीचेर करून दिल्ली आहा. तशेंच आमचे PWD मिनिस्टर, आमचे ऑनरेबल PWD मिनिस्टर दिगंबर कामत हेंकाय धन्यवाद म्हणटा की तेंच्यांनी आमचे ते मंत्री जाल्या पासून खंयचीच कामां पेंडींग दवरूंक ना. मांद्रे मतदारसंघा फुडले सगळे हातीन घेतलेले आहा. बेगिनात बेगीन आमचो चोपडे म्हाका दिसता नेक्स्ट फुडल्या म्हयन्यान फावंडेशन स्टोन पडटा चोपडे टू मांद्रे फर्स्ट फेज जुनशे मेरेन आनी सेकंड फेज तेच्या उपरांत सेकंड फेज आमी जुनशे वयल्यान केरी मेरेन करतले. सो तो मेजर व्हडलो प्रोजेक्ट. आनी पायपलायन जी आहा आतां जेन्ना सांगताले की रस्तो केल्या उपरांत म्हणजे हॉट मिक्सिंग केल्या उपरांत रस्ते खणटात आनी पायपलायन उदकाची पायपलायनींग लागून ते रस्ते खणप जाता. हेका लागून आमी म्हाका दिसता एंटायर 40 मतदारसंघांतल्यान पायलट प्रोजेक्ट म्हणून मांद्रे घेतला आनी तुमी पळयता आसतले पायपलायन पायपां सगळीं हाडून दवरलेली आहा आनी ते आमी 3 ते 4 दिसां भितर
चोपड्या टू केरी मेरेन म्हणजे 33 किलोमिटरचा जे पाईपलाईन आहा ते दोनूय वाटेन रस्त्याचे घालतात. म्हणजे खंयच्याच स्थानिकांक मेन रोडाच्या म्हणजे ह्या सायड दोनूय सायडीन जी घरां आहात तांकां जर कनेक्शन घेवपाचें आहात जाल्यार ते रस्तो खणपाची गरज ना. दोनूय सायडीन पाईपलाईन आसतली त्या पाईपलाईन तेंच्यांनी आपले कनेक्शन करप. म्हणजे ह्या प्रमाणे आमी मांद्रे मतदारसंघ कंप्लिटली प्लॅन आउट करून आमी डेव्हलपमेंटा विशीं फुडें सरल्यात. मागता अशेंच सगळ्या स्थानिकां कडेन अशेंच तुमचे सगळ्यांचे आशीर्वाद आसचे आनी गव्हर्मेंटाचो कंप्लीट आमकां सपोर्ट आहा आनी आमी हेच्या फुडें तांकां सपोर्ट करपाची गरज आहा. आनी अशेंच मांद्रे पंचायत म्हाज्या वांगडा डेव्हलपमेंटा विशीं रावल्या तशीच फुडें सुद्दां रावची. धन्यवाद. सगळ्यांक नमस्कार करून हांव गांवचो सरपंच. आयज जे वॉटमिक्स करपाचें जे आमचे वॉर्ड नंबर 9 ह्या जंक्शना सावन अप टू कोरगांव बॉर्डर हें चालू करपाचें आमच्या आमदारान जायतो त्रास घेवन हें ताबडतोब पावसा पयलीं जावचें म्हणून ताणें घेतलें काम हातीन घेतलें. आनी जायतो लोक तुमी पळोवंक गेले जाल्यार जायतो लोक हाजीर आसा आनी तातूंतसून कळटा हें काम कितलें इम्पॉर्टंट आसलें तें. आनी हें काम करता आसतना हांव एकूच उलो मागता लोकांक आमच्या तांणी कोऑपरेट करचें. आनी आमी जायत्या वाठारांचेर पळयता हॉटमिक्स जाल्या उपरांत लोक रोडाचेर उदक सोडटा आनी हो हॉटमिक्स डॅमेज जाता आनी 1 वर्सान काबार जाता. मागीर लोक आमदाराच्या नांवान बॉम्ब मारता की आमदारान कसलो रोड केला काय आपलो. लोक पयलो आपूण चिंतिना की रोडार आपूण कितें करता तें. हें हॉटमिक्स घातल्या उपरांत ताका नात म्हणल्यार एक मन तरी जाय बरें बसपाक तें. लोक नेक्स्ट डेच उदक सोडटा आनी रोडाची वाट लायता मागीर सरकाराक बॉम्ब मारता. ताका लागून लोकांनी कॉपरेट करपाची चड गरज आसा. हो रोड बरो मेंटेन उरतलो जाल्यार ताका लागून सगळ्यांक काळजान सावन देव बरें कर म्हणटा. तेच भाशेन आमच्या आमदारान ही जायतीं कामां हातान घेवन सगळीं काबार करपाची पावल मारलें आनी आनीक जायतीं कामां उरल्यान मदें मातशी ती झडपी इलेक्शनाक लागून मातशी फाटीं उरली आनी उरलेलीं कामां सगळीं इलेक्शना पयलीं काबार जातलीं आनी फुडलो 27 आमदार आमचो जीत आरोलकर आसतलो हाचे वयर दुबाव ना. देव बरें. श्री देव नारोबा हांकां नमन करता आयच्या ह्या शुभ दिनी म्हणटा तशें. कारण वॉर्ड नंबर 9, वॉर्ड नंबर 11, वॉर्ड नंबर 2 आनी वॉर्ड नंबर 1 हो एक रोड जावन एक वादग्रस्त जाल्लो रोड आसा. आमी जेन्ना 2022 पंचायतीन जेन्ना ताबो घेतलो निवडून येयल्या बरोबर जाल्यार जास्तान जास्त जे कंप्लेनी म्हणटा पळय ते ह्या रोडाक येताले. खुबशे उदक साचताले, रोड सारको ना, लोकांची खूब कागाळी येताली, ग्रामसभेक सुद्दां विशय येतालो. आनी हे जेन्ना विशय लोकांचो जेन्ना लागता पंचायती पर्यंत तेन्ना एक आमचें कर्तव्य आसता. आनी तें जे कर्तव्य आयज आमच्या माननीय आमदार जीत भाई आरोलकर यांच्या ह्या अथक परिश्रमान आयज हे परिपूर्ण जाता. आनी आयज आमचें कर्तव्य आसा ह्या अशा शुभ दिनी आनी ह्या शुभ अशा घटनेक आमी आयज उपस्थित आसा जाल्यार म्हाका दिसता आमी सगळ्यांनी मेळून आयज जीत भाई आरोलकर हेंचें अभिनंदन आनी कौतुक करपाची गरज आसा. कारण हो जो रोड जावन आसा गेली कितलीच तरी वर्सां जालीं खूब लोकांक हांगा त्रास जाता. आमी पळयताले ल्हान ल्हान भुरग्यांक हांगासर जेन्ना स्कुलांक भुरग्यांक आवय बापूय पावयता आसतना एक्सिडंट जाताले, पडटाले आनी आयज तो रोड बऱ्या पद्दतीन नासलो आनी खुबशे लोकांक प्रॉब्लम जाताले, लोक हांगा खणटाले बी. हांव पुन्हा एकदां ह्या प्रसार माध्यमांतसून एक सांगूंक इच्छिता आमच्या ह्या रोडान जेन्ना जितले जे वाडे आसात आमी म्हणटा की घरा बांदल्या बरोबर प्रत्येकाक उदकाची गरज आसता. पण कृपा करून हांव रिक्वेस्ट करता तांकां तुमी ते रस्ते आतां हे जेन्ना हॉट मिक्सिंग जाता तेन्ना खणपाचो प्रयत्न करूं नाका. जे कितें रितसर तुमी परमिशन घेयात, PWD डिपार्टमेंट तुमकां सहकार्य करता. हांगा एक बऱ्यापैकी एक ऑफिसर आसा, गवस आसा आनी आमचे हांगासले काही जे स्थानीक आसात आनी पंच मेंबर आसात. आमचे चेतना आसा हांगासले वॉर्ड मेंबर, तशेंच संपदा आसगांवकर आसात, आमचे गांवचे सरपंच रॉबर्ट फर्नांडीस आसात. हे सगळे जे आमी पंचायत मेंबर आसा हे लोकांक लागून आसा आनी लोकांक जी सेवा करपाक लागून आमी कटिबद्ध आसा. आनी म्हाका दिसता ह्या असल्या गांवाच्या सर्वांगीण विकासाक लागून आमकां आमदार साहेबांची गरज आसा. आनी ह्या गांव कसो आमचो वयर सरतलो आनी गांवाचो सर्वांगीण कसो विकास जातलो त्या दृश्टिकोनान म्हाका दिसता सगळे पंच मेंबर आनी आमदार एकजूट जावन गांवाचो हो विकास करपाची गरज आसा. आनी आयच्या ह्या शुभ दिनी पुन्हा एकदा आमच्या आमदार साहेबाक खूब खूब शुभेच्छा देता. अशीच तेंच्यांनी कार्य तेंच्यांनी चालू दवरचें आनी आयज पुन्हा एकदा एक उगडास करूंकशें दिसता की जेन्ना आमी तुयें हॉस्पिटलाक लागून जेन्ना एक आंदोलन उबारलेलें, कितें इश्यू जाताले, कितें आमच्या गांवांक आमी पयलीं गांवा बद्दल उलोवया. गांवांक कितलो अडी अडचणी
कितें त्रास जाताले त्या हॉस्पिटला बद्दल आयज तेंच्यांनी आमच्या तुयें हॉस्पिटल कृती समिती तशेंच आमचे पेडण्याचे संपूर्ण जे नागरीक जे पोट तितकेन भायर सरलेले तुयें हॉस्पिटल जावपाक जाय म्हणून त्याच पद्दतीने आमचे मांद्रेचे आमदार जितभाई आरोलकर हे सुद्दां आमच्या बरोबर प्रत्यक्षान नासले पण ते जे डॉक्युमेंटेशन करपाक लागून जाय तेन्ना एक लिडर म्हणून आसपाक जाय त्या पद्दतीने त्यांनी आपली लिडरशीप सारकी चोख बजावलेली आसा. त्यांनी माननीय जे गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत तशेंच आरोग्य मंत्री विश्वजीत राणे हांकां धरून आयज ते हॉस्पिटलाची उक्तावण केल्लें आसा आनी तेंच्यांनी आमकां एश्युरन्सय दिल्लो आसा जे बाकीचे जे काही गोश्टी आसात जे ऑपरेशन थिएटर्स आसतले मागीर जे कितें कॅज्युअलिटी आसतली ते येता त्या 2-3 म्हयन्या भितर ते कंप्लीट जातले अशी आमी मागणी करता. आनी तशेंच जितभाई आरोलकरांक जे तेंचें जे कार्य आसा संपूर्ण पेडणे म्हालांत तुमकां सगळ्यांक खबर आसतली मांद्रे कॉन्स्टिट्युन्सी पुरती ना ते तर पूर्ण पेडण्यान तेंचो लक्ष आसा. पेडण्याच्या विकासाक लागून पेडण्याच्या लोकांक लागून तेंचो जे पोट तितकीन वावरतात आयज तांकां लोकमता जे आमचे वर्ल्ड जो एक तांकां पुरस्कार मेळ्ळो आसा. खरोखरच हांव मागता सगळ्यांक उपस्थित एक मोठे ताळयो मारून तेंचें कौतुक करचें. आयज आमी पुन्हा म्हणटा की राजकारणान कोण तरी म्हणटात अशें की बदल जाय बदल घडोवपाक जाय. जेन्ना खंयचो तरी लिडर काम करिना अपयशी ठरता तेन्ना एक कोण तरी लिडर नवो सोदता. पण म्हाका दिसता हांगा आमचो डायनॅमीक MLA आसा आयज तेंचें काम करपाची जी पद्दत आसा आयज जी तेंची स्पीड आसा म्हाका दिसता हांगासर लोकांच्या मुखान तोच पुन्हा एकदा 27 आमदार जाय अशें लोकांची मागणी आसा आनी तेंच्यांनी अशीच कार्य आपले फुडें दवरचें. म्हाका दिसता लोक पेडणे म्हाका दिसता अख्ख्या गोंयाच्या इतिहासांत एक अपक्ष म्हणटात तशें सॉरी अपक्ष म्हणिना हांव एक बिनविरोध आमदार निवडून येवं शकतात अशें जर कार्य आसत जाल्यार कारण सबंद जे 40 मतदारसंघात जर आयज उदो जर म्हणून पळोवपाक गेल्यार जाल्यार जित आरोलकर हांचो सध्या चल्लेलो आसा आनी अशें दिसता की विरोधकांत रावपाक सुद्दां जाल्यार लोक 10 फावटी विचार करता. सो आयज ह्या पुन्हा एकदा प्रसार माध्यमांतून एक सांगूं इच्छिता की पेडणे तालुक्यान अशें जर पळयत की हे एक राजकारणच डिफरंट आसा अशें एक इतिहासान अशें घडोवय बी शकता की मांद्रे मतदारसंघात बिनविरोध हो आमदारूय अशें निवडून मांद्रेची जनता हाडूंक शकता. सो हांव जास्त काय उलयना. आयज तेंचे पुन्हा एकदा श्री देव नारोबा कडेन श्री देव नारोबा हांकां नमन करता आयच्या ह्या शुभदिनी म्हणटा तशें. कारण वॉर्ड नंबर 9 वॉर्ड नंबर 11 वॉर्ड नंबर 2 आनी वॉर्ड नंबर 1 हो एक रोड जावन एक वादग्रस्त जाल्लो रोड आसा. आमी जेन्ना 2022 पंचायतीन जेन्ना ताबो घेतलो निवडून येयल्या बरोबर जाल्यार जास्तान जास्त जे कंप्लेनी म्हणटा पळय ते ह्या रोडाक येताले. खुबशे उदक साचताले रोड सारको ना लोकांची खूब कागाळी येताली ग्रामसभेक सुद्दां विशय येतालो आनी हे जेन्ना विशय लोकांचो जेन्ना लागता पंचायती पर्यंत तेन्ना एक आमचें कर्तव्य आसता आनी तें जें कर्तव्य आयज आमच्या माननीय आमदार जितभाई आरोलकर यांच्या ह्या अथक परिश्रमान आयज हे परिपूर्ण जाता आनी आयज आमचें कर्तव्य आसा ह्या शुभ दिनी आनी ह्या शुभ अशा घटनेक आमी आयज उपस्थित आसा जाल्यार म्हाका दिसता आमी सगळ्यांनी मेळून आयज जितभाई आरोलकर यांचें अभिनंदन आनी कौतुक करपाची गरज आसा. कारण हो जो रोड जावन आसा गेली कितलीच तरी वर्सां जाली खूब लोकांक हांगा त्रास जाता. आमी पळयताले ल्हान भुरग्यांक हांगासर जेन्ना स्कुलांक भुरग्यांक आवय बापूय पावयता आसतना एक्सिडंट जाताले पडटाले आनी आयज तो रोड बऱ्या पद्दतीन नासलो आनी खुबशे लोकांक प्रॉब्लम जाताले लोक हांगा खणटाले बी. हांव पुन्हा एकदा ह्या प्रसार माध्यमांतसून एक सांगूंक इच्छिता आमच्या ह्या रोडान जेन्ना जितले जे वाडे आसात आमी म्हणटा की घरा बांदल्या बरोबर प्रत्येकाक उदकाची गरज आसता पण कृपा करून हांव रिक्वेस्ट करता तांकां तुमी ते रस्ते आतां हे जेन्ना हॉट मिक्सिंग जाता तेन्ना खणपाचो प्रयत्न करूं नाका. जे कितें रितसर तुमी परमिशन घेयात PWD डिपार्टमेंट तुमकां सहकार्य करता. हांगा एक बऱ्यापैकी एक ऑफिसर आसा गवस आसा आनी आमचे हांगासले काही जे स्थानीक आसात आनी पंच मेंबर आसात आमचे चेतना आसा हांगासले वॉर्ड मेंबर तशेंच संपदा आसगांवकर आसात आमचे गांवचे सरपंच रॉबर्ट फर्नांडीस आसात. हे सगळे जे आमी पंचायत मेंबर आसा हे लोकांक लागून आसा आनी लोकांक जी सेवा करपाक लागून आमी कटिबद्ध आसा आनी म्हाका दिसता ह्या असल्या गांवाच्या सर्वांगीण विकासाक लागून आमकां आमदार साहेबांची गरज आसा आनी ह्या गांव कसो आमचो वयर सरतलो आनी गांवाचो सर्वांगीण कसो विकास जातलो त्या दृश्टिकोनान म्हाका दिसता सगळे पंच मेंबर आनी आमदार एकजूट जावन गांवाचो हो विकास करपाची गरज आसा. आनी आयच्या ह्या शुभ दिनी पुन्हा एकदा आमच्या आमदार साहेबाक खूब खूब शुभेच्छा दिता. अशीच तेंच्यांनी कार्य तेंच्यांनी चालू दवरचें आनी आयज पुन्हा एकदा एक उगडास करूंचें दिसता की जेन्ना आमी तुयें हॉस्पिटलाक लागून जेन्ना एक आंदोलन उबारलेलें
कितें इश्यू जाताले कितें आमच्या गांवांक आमी गांवा बद्दल उलोवया. गांवांक कितलो अडी अडचणी कितें त्रास जाताले त्या हॉस्पिटला बद्दल आयज तेंच्यांनी आमच्या तुयें हॉस्पिटल कृती समिती तशेंच आमचे पेडण्याचे संपूर्ण जे नागरीक जे पोट तितकेन भायर सरलेले तुवें हॉस्पिटल जावपाक जाय म्हणून त्याच पद्दतीने आमचे मांद्रेचे आमदार जितभाई आरोलकर हे सुद्दां आमच्या बरोबर प्रत्यक्षान नासले पण ते जे डॉक्युमेंटेशन करपाक लागून जाय त्यांना एक लिडर म्हणून आसपाक जाय त्या पद्दतीने त्यांनी आपली लिडरशीप सारखी चोख बजावलेली आसा. त्यांनी माननीय जे गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत तशेंच आरोग्य मंत्री विश्वजीत राणे हांकां धरून आयज ते हॉस्पिटलाची उक्तावण केल्लें आसा आनी तेंच्यांनी आमकां एश्युरन्सय दिल्लो आसा जे बाकीचे जे काही गोश्टी आसात जे ऑपरेशन थिएटर्स आसतले मागीर जे कितें कॅज्युअलिटी आसतली ते येता त्या 2-3 म्हयन्या भितर ते कंप्लीट जातले अशी आमी मागणी करता. आनी तशेंच अजितभाई आरोलकरान जे तेंचें जे कार्य आसा संपूर्ण पेडणे म्हालांत तुमकां सगळ्यांक खबर आसतली मांद्रे कॉन्स्टिट्युन्सी पुरती ना तर पूर्ण पेडण्यान तेंचो लक्ष आसा. पेडण्याच्या विकासाक लागून पेडण्याच्या लोकांक लागून तेंचो जे पोट तितकीन वावरतात आयज तांकां लोकमता जे आमचे वर्ल्ड जो एक तांकां पुरस्कार मेळ्ळो आसा. खरोखरच हांव मागता सगळ्यांक उपस्थित एक मोठे ताळयो मारून तेंचे कौतुक करचें. आयज आमी पुन्हा म्हणटा की राजकारणान कोण तरी म्हणटात अशें की बदल जाय बदल घडोवपाक जाय. जेन्ना खंयचो तरी लिडर काम करिना अपयशी ठरता तेन्ना एक कोण तरी लिडर नवो सोदता. पण म्हाका दिसता हांगा आमचो डायनॅमीक MLA आसा आयज तेंचे काम करपाची जी पद्दत आसा आयज जी तेंची स्पीड आसा म्हाका दिसता हांगासर लोकांच्या मुखान तोच पुन्हा एकदा 27 आमदार जाय अशें लोकांची मागणी आसा आनी तेंच्यांनी अशीच कार्य आपले फुडें दवरचें. म्हाका दिसता लोक म्हाका दिसता अख्ख्या गोंयाच्या इतिहासांत एक अपक्ष म्हणटात तशें अपक्ष म्हणिना हांव एक बिनविरोध आमदार निवडून येवं शकतात अशें जर कार्य आसत जाल्यार कारण संबंध जे 40 मतदारसंघात जर आयज उदो जर म्हणून पळोवपाक गेल्यार जाल्यार जित आरोलकर हांचो सध्या चल्लेलो आसा आनी अशें दिसता की विरोधकांत रावपाक सुद्दां जाल्यार लोक 10 फावटी विचार करता. सो आयज ह्या पुन्हा एकदा प्रसार माध्यमांतून एक सांगूंक इच्छिता की पेडणे तालुक्यान अशें जर पळयत की हे एक राजकारणच डिफरंट आसा अशें एक इतिहासान अशें घडोवं बी शकता की मांद्रे मतदारसंघात बिनविरोध हो आमदारूय अशें निवडून मांद्रेची जनता हाडूंक शकता. सो हांव जास्त काय उलयना आयज तेंचे पुन्हा एकदा श्री देव नारोबा कडेन सगळ्यात पयलीं देवदेवताक नमस्कार करता देवी भगवतीक नमस्कार करता. आयज हांगा आमी जुनस वाडा आसा आनी आयज हांगा फोटोन इनॉग्रेशन जाल्लें आसा हॉट मिक्सिंग हांगसून जे जुनस वाड्यासून ते कोरगांवच्या बॉर्डरी पर्यंत हे हॉट मिक्सिंग जातलें आनी ह्या इनॉग्रेशनाक आमचे मांद्रे मतदारसंघाचे आमदार जित भाई तशेंच मांद्रे पंचायतीचे सरपंच पंच सगळे पंच स्थानीक पंच ZP आनी सगळे ज्येश्ठ नागरीक जे गव्हर्मेंट स्टाफ हांगा आसा आनी बाईच्या हातीन जे भाईन अशें म्हणटा की कसलें काम करपाक म्हणपाक सोंपें आसता पूण तें प्रत्यक्षात घडून हाडपाक खूब कठीण आसता. हें काम हांगा सुरवात केलें आनी ही फायल जे फुडें धाडली ती पास करून हाडून ज्या इनॉग्रेशन जाल्या त्या बद्दल हांव भाईच्या मना पासून अभिनंदन करता. सगळे गव्हर्मेंट स्टाफ आसात ते हांगा आयल्यात जेंकां हे दामार घालतना जेन्ना घरांनी वाटे खूब प्रश्न येतात आनी प्रॉब्लम सॉल्व जाता की आपल्या दारान मातशें घालचें ते प्रॉब्लम सॉल्व करतलो बाईय सॉल्व करतलो तेंची पुरा स्टाफ आसा तोय सॉल्व करतलो आनी हे इनॉग्रेशन जालें अशें जाहीर करता. धन्यवाद. जुनस वाडा आमच्या वांगडा आसा आमचे जितभाई आमचे MLA जितभाई तशेंच आमचे सरपंच रॉबर्ट फर्नांडीस डेप्युटी सरपंच ZP मेंबर तशेंच इतर पंच मेंबर प्रशांत नायक लिंगेन आमचे सरपंच रॉबर्ट फर्नांडीस. आयज हांगासून रस्त्याचे रुंदीकरण आनी डांबरीकरण जातलें ते सावंत ते वडापेर ह्या रस्त्याक लागून आमकां मदींचे खूब त्रास जाताले. सो आयच्यान हो रस्तो सुरवात जाल्या बद्दल ताका ते त्रास आमकां फुडें जावचे ना आनी हांव बाईक थँक्यू म्हणटा की हो रस्तो आमकां पावसा पयलीं बाईन आमकां करून दिल्या बद्दल आनी हो बेगिना बेगीन तो जावचो म्हणून. तशेंच आमचे सगळे CM सराकय हांव थँक्यू म्हणटा. तशेंच PWDचे MLA तांकांय थँक्यू म्हणटा. आमचे JE कोण आसा सगळे हांगा उपस्थित आसा सगळे पत्रकार आनी आमचे सगळे ग्रामस्थ तांकां सगळे हांगा जमल्या बद्दल थँक्यू म्हणटा.
कधी बरं शाळेत मागचे असे आहे असे आहे मी वाढला ना पेडणे लाईव्ह संपादक निवृत्ती शिरोडकर तुमच्या सेवेत तत्पर, अचूक आणि योग्य. जिथे विश्वास तिथेच नाव. पेडणे लाईव्ह निवृत्ती शिरोडकर. लाईव्ह अपडेट्स, योग्य माहिती आणि वेळेवर सेवा हेच आमचं वचन. पेडणे लाईव्ह निवृत्ती शिरोडकर. नाव भरोशाचा.